मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमच्या गांवांत भाग्योन बार्तोलोम्यो हाची परब समारंभताना आमी आमच्या गांवच्या भुंयेचेर आनी जंय जंय आमची पिकावळ जाता थंय देवाचो आशिर्वाद मागता. जावं ती आमची कणसां जावं, जावं आमची गार्डनांत फुलां जावं, जावं आंब्याची पोरसां जावं, जाल्यार ह्या वेळार आमी आशिर्वाद मागुया. आतां आमी आजमेत ह्या जमनीचेर शिवरायतले, कणसांचे शिवरायतले आनी मागीर शेवटाचे मागणें करतले. सोर वस्तूच्या रोचणारा मळबांतलो पावस आनी दवत हाडून असो आदार घेवन धान्या फळ्याच्या सुबा पीक तूं आमकां सदांच फावो करताय. ह्या वर्साच्या पिकावळी खातीर आमी तुका आर्गां दिता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्याय. ह्या बऱ्या देण्यांनी तुज्या भावार्थेचे अतिरेक तुवें सुपळ केले, देखून तुजें बरेपण आनी काकूत आमी निरंतरी वाकाणू. आनी अशें ह्या काळाची देण्या वरवीं सासनीक देणी सोदून काडूं, ह्या संवसारांतल्या देण्याचो आमी उपयोग करूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित आत्म्याचे नावी आतां आशिर्वाद घातलेल्या आनी सोंपली देवा कारगां दिवन व्हडल्यान आमी इतलें आमी करतले. सगळीं देवा कारगां दिवन क्लॅप मारुया. कारगां तुका सोया, कारगां तुका सोया, तुका दोनिया.